आमी भुरगीं सुपुर्ली जेजू आमचो मोग करता आमचे तोवाक दवरता आमकां वेंगेन तो घेता जेजू आमच्या तुजे सोरशें धांवून धांवून आमी येता तुजें बेसांव आमकां मागता तुजे वेंगेन आमी लिपता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोडपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर प्रार्थुया मोगाळ बापा आमी तुका उलो मारता आमची मागणी दयेन आयकून घे आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातवत चलयता सासणाच्या सासणान सॅम्युएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप सिलो नगरान जेवल्या केल्या उपरांत आना थंय चोरली उठली सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या दारार एली बसून आसलो तेन्ना सगळीच खोंती बरीच जावन आनी दुखां उगडून आना सर्वेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली आनी अशें तिणें एक आंगवण केली दोलबारांच्या सर्वेस्पराक तुजे चाकुर्णीची चड फळे पळोवन तिचो उगडास करताय आनी तिचेर विसर घालिनाय जाल्यार पूण तुजे चाकुर्णीक एक पूत जल्मोचो करशी जाल्यार हांव ताका आख्या ताच्या जिविताक सर्वेस्पराक भेटयतली आनी केन्नाच ताच्या माथ्याक वाकोर लावंक दिवची ना सर्वेस्पराच्या म्हऱ्यांत ती अशी जायतो वेळ प्रार्थना करीत आसतना एली तिच्या तोंडाक पळयतालो आना एकदम लुवान उलयताली तिचे ओंटूच हालताले पूण उतरां आयकूंक येनासली देखून ताका ती पियेल्याशी दिसली आनी ताणें तिका म्हळें कितलो वेळ म्हूण तूं असल्या पियेल्ल्या बेसार रावतली तुजो सोरो तूं सोड पूण आनंद जबाब दिलो ना सायबा हांव एक दुखी खोंतीक सांपडलेली बायल हांव सोरो ना म्हूण कसलेंच येर पिवण चाकूंक ना पूण म्हज्या काळजाक भोगता तें हांव सर्वेस्पराक सांगताली हांव एक कसली ओलकी बायल म्हूण धरी नाका हो सगळो वेळ हांव खोंती उस्त्यांनी बदलेल्या काळजान खावन उलयताली तेन्ना एलीन म्हळें शांतीन वच आनी तुवें इस्रायेलाच्या देवा कडेन प्रार्थून मागलाय तें तो तुका दिवं तिणें ताका परतीपाल केलो
तुज्या दोळ्या मुखार तुजे चाकोरनीक उपकार मेळूं अशें उलोवन ती आपले वाटेक लागली आनी जेवली आनी तिचें मूग आनी केन्नाच खुंटीन बदललें दिसूंक ना. सकाळीं ती उठली आनी सर्वेस्पराक बसून आपल्या गांवघरा रामानगरान परतली. एल्कानान आपले बायले कडेन कुडीचो एकवट केलो आनी सर्वेस्परान तिच्या मागण्यांचो उगडास केलो. ती गुरबीस जाली आनी दीस भरल्या उपरांत तिणें एका पुताक जल्म दिलो आनी सामुएल म्हूण ताका नांव दवरलें, कित्याक तिणें म्हणलें, हांव ताका देवा कडेन मागून घेतला. देवाचें उतर हें साबाब, सर्वेस्परा मुखार मुरगोडटा दीस म्हजें. आनी एक फावट, सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सोवें बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हाका सोडून दिली म्हूण हांव संतोश्तां. साबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. बलिश्टांचें दोनू मोडलें, पूण अस्कोताचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं विसवड सोदपाक वेतात, पूण भुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचोन वास्ती भायर 7 फावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांची आवयक आतां बुजवण ना. साबाब, सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा काळीज म्हजें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. देवाचें उतर मानून घेयात, मनशाचें उतर कशें न्हय. बोगत देवाचें उतर कशें. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. मार्क बरमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू आनी ताचे शीस कफार्नापुर्यान गेले आनी सोनवार पावतच जुदेवाच्या देवस्थानान भितर सरून तो तांकां शिकोवंक लागलो. आनी ताचे शिकोवणे विशीं लोक अजाप जातालो, कित्याक 2 शास्त्र्या भाशेन न्हय, पूण अधिकार आसलेले परी तो तांकां शिकयतालो. मेळो आत्मो बशिल्लो एक मनीस त्या वेळार ताच्या देवस्थानांत आसलो आनी ताणें बोब मारून म्हळें, नासरेतच्या जेजू, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो बसून करूंक आयलाय कितें? तूं कोण तो हांव जाणो, देवाचो पवित्र बोब. पूण जेजून ताका धमकावन म्हळें, ओगो राव आनी ह्या मनशा वेळो भायर सर. आनी मेळो आत्मो ताका फडफडावन आनी मोठी बोब मारून ताचे वेळो भायर सरलो. सगलो लोक अजाप जालो आनी एकामेकाक विचारतालो, हें आनी कितें नवी शिकोवणी अधिकारान दिलोली मेळ्या आत्म्यान लेगून हुकूम घालता आनी ते ताचें आयकतात. आनी रोखडेंच गालिलियाच्या आख्या प्रांतांत ताचें नांव गाजलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज पयल्या वाचपान आमी पळयत हांव अन्ना दुखाबरीत जावन मागणें करता देवाक आनी देव तिचे खुंतीन केलेले मागणें आयकता आनी तिका एक भुरगो दिता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयत हांव जेजू मेळ्या आत्म्यांक काडून मनशाक बरो करता. आयज आमी देवा लागीं मागणें करुया, सगळें मेळेपण आमच्या काळजांतलें मनांतलें पयस करूंक आनी विस्वासान आमी पेकवणे खातीर जेजू लागीं मागणें करुया. आमेन.
सर्वेश्वरा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांनो उंडो बेटोयता पृथ्वींनीला मनशावारान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासनां देवाक सोय सोय सासनां देवाक सोय सोय सर्वेश्वरा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नागसोरो बेटोयता दाखमालिंदीला मनशावारान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन सासनां देवाक सोय सोय सासनां देवाक सोय सोय म्हज्या बाबणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें सावमून मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं बापा तुज्या भुरग्यांची विटोवणी तुका मानो तिचे वरवीं आनी आमी पवित्र जावंक पावूं आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं आमची घालसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सरकारी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मुखाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रुचली ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा तुवें तुका वखणटा तारून मेळलेली तुजी पोरजा सरकार एका तळ्यान तुका दिन वाचता तुज्या सांत भक्तांची सोबा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्गांनी संसार बोल्ल्यात तुझ्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बापा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान दारून येयलेली पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशेन कोश मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे वासो समोर उंची ते स्पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रोगत पातकांचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतले हें म्हज्या उगडासा कोरात
Mawarta solut porgotunya, somia Jesu, tuce moron, ami somorom tuce punor, jivon pon, ami porgotam, tuca yeniak, somia Jesu, ami otrektam, tuca yeniak, somia Jesu, ami otrektam. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवन बापाक, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापाक आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवार सद धरून मेल्यांच्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवन धरून दिता आनी सकाळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपूत वेदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीप घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्णीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो पिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतली वाटाय. कित्याक राजवटची पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतांक मळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळोवंक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक बेता. ती आमचे सोट्टी आनी खास हारिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां.
म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान यो हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दिना तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये Distado mundo, distamro soro, Shevatão Jesus cur, da gente vem rogot, bavarta che dole, amka tuni Jesu, tu kaporyong bogum, amka sagoi Jesu. स्वर्गोद्वेदारा आनी खाकुतकारा देवा तुझा मोग सगळे स्नेगान सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजी मुखार घेवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेली बरी सावकान तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां अत्मीक कोताय फावो सावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया स्वर्गोद्वेदारा देवा ह्या तुज्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी गोटाय दीत आसाय ताचे वरवीं आमचे जिणेची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानो हें आमी खालतेपणी मागता जेजू क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा जेजूकांचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीनात दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखूंक जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीनात दिवन चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांक जिखूंक मंगळ बाबडीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो आमेन.